The diarrhea cases at a Dabolim housing colony has risen to 166 according to residents. They said that although some get all right, others fall sick. Those who had got diarrhea and were cured are now again contacting the sickness. They blamed the Prabhu Violeta complex builder for lack of proper maintenance and said the government officials had still not come to help them. बी ब्लॉकान रावता 166 आता केसीस वाडले आमच्यो जाल्यार आनी त्यो बरी जावपासून आनी परत परत जाल्ली तांकां बरी जाता तांकां परत जाता. टँक क्लिनिंग केली म्हणटा ते आजून सारकी क्लीन कांयच जावना कित्याक जाल्ली जाल्यार परत जायना आशिल्ले परत परत तेच रिपीट जाता. धाकटी भुरगीं बरी ना जाता ते जाले टायफॉयड जाता धाकटी भुरग्यां 10 months भुरग्यां जालो खंय टायफॉयड आनी आतां आमकां टँकर येता उदकाचे जाल्यार ते सर्टिफायड आसा जाल्यार आमकां ते पयलीं खबर ना. उदक आमी लास्ट मिटींग जालें तेन्ना विचारलें तेजो आजून रिपोर्ट दिवना म्हणटा तेजेर आमकां आजून आनी वयल्यान मिडियाचेर तेणें सांगलां की आमकां सर्टिफायड टँकर येता म्हणून. आतां ऑन 13 तारखेक हो शिशुवाला म्हाज्या बायक तेणी वॉमिटींग केला. सो म्हाका दिसलें कितें अशेंच कितें तरी जालें आसलें कितें खालें आसलें कितें वेगळें जालें. ओके तेका डॉक्टरा कडेन व्हरलें त्याच दिसा सेम दिसा मागीर रात्री परत बाबू तेकाय त्रास जालो तेका वॉमिटींग सेम. मागीर तेंचो हो प्रॉब्लेम शिफ्ट जावपाक एक दिसा तेंकां वॉमिटींग एक दिसा लूज मोशन. Everyone know that water is contaminated. All the water is everyone know, but no one is here. I don't know now. We are waiting for what? I think that I have heard that someone should die, then someone wakes up. We have seen in North Goa, many people died, then everyone woke up. इतले दीस जाले हिंगा उदकाचे प्रॉब्लेम चालू आसा ना जाल्यार तो बिल्डर एक दीस पासून हिंगा येवन आमची कोणाचीच तेणें खबर घेवना तुमी केशी आहा कितें आहा. फर्स्ट आमी गेयला तेन्ना तेणें आमकडे सगळे पॉयंट्स मेंटेनन्स इतले घेतलो इतले पयशे 30 हजार तो आमकडे घेता जाल्यार तेगेले कितें मेंटेनन्स आहा हिंगा कितें तो मेंटेन करता. STP तेजे चलना ना म्हूण तेगे क्लीन वॉटर आमकां मेळना जाल्यार ते पयशे तो कित्याक घेता. इतली चॅक आमगेले 8 वर्साचे तेणें कित्याक घेवन दवरले आमी मेंटेन करतले म्हणून आमकां फोर्स केले दियाय म्हूण तुमी चॅको आनी इयरली ते आमचे हे चॅको काट करताय जाल्यार तेगे मेंटेनन्सूय आहा. पण आयज अशें जालें म्हाका उलोवपाचें ना आशिल्लें की आयज अशें जालें की भुरगीं जाणटी ही सगळीं तळमळू लागलात आनी मेन इश्यू हो उदकाचो. उदक हे मनशाक जाय उदक हे गरजेचें आनी भायल्यान हाडून आतां उदक पितात पूण अजुनूय लोकांक सकाळीं कामाक गेले ते रातचे 7, 8, 9 पावतात तांकां पर्याय ना उदक हाडपाचो. सोल्युशन दिवपाक कोण फुडें येना ना कोण मिनिस्टर येना ना कोण हेल्थाचे ना. ओके येयले डॉक्टर येवन चोवन गेले बट सोल्युशन ना अजून. Like, subscribe and get notified.